भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 148 verse 1 म्हणटागी Psalm 148 verse 1. Alleluia सर्गार्थ हांव सर्वेस्पराची स्तुती करी आयच्या दिसा कित्याक आयचो दीस अर्गा वाकण्याचो शाबत जावन आसा. आज चड आनी चड आमी मिसाक वचून आसा. आयच्या दिसा आयचो दीस समर्पिल्लो दीस जावन आसा. alleluia सर्गार्थ हांव सर्वेस्परा स्तुती करा. उंच सर्गी ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबरांनो ताची स्तुती करा. सूर्य आणि चंद्र ताची स्तुती करा. परजळ नकेत्रांनो ताची स्तुती करा. आज आमी आमकां रसल्या देवाक आमी स्तुती करया. हो वेळ ताणें आमकां फावो केला त्या सोम्याक आमी स्तुती करया. जेन्ना स्तुती आराधन करता आसतना आनी चड आनी चड आमी आशिर्वादांनी भरता. कित्याक ह्या सकाळच्या वेळार ताणें आमकां उठयला. ताणें आमकां जागयला. बरी भलायकी दिला. जावं रात आमची आकांतान गेल्ली भिरांतीन गेली जाल्यार सकाळी परतून नव्यान ताणें आमकां घटाय दिला. बळ दिला. सकत दिला. तस जाल्यार सोम्याक आमी अर्घ दिवन गायनाद्वारे आमी स्तुती कर म्हणया. वेळा सोम्या हांव तुजी स्तुती करता. सोम्या कित्याक तुवें म्हाका रचलाय सांबाळलाय बरी भलायकी दिलाय. सगळ्या काळजान तुका आमी दिन वाचता. सगळ्या काळजान तुका आमी वाकणटा. सगळ्या काळजान तुका आमी दिन वाचता. सोम्या तोच आमचो आसरो जावन आसाय. तोच आमचो भरोसो जावन आसाय. सोम्या तुका आमी अर्घ दिता म्हणया. स्तुती हांव तुजी गायता. वय सोम्या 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 स्तुती तुजी गायता. सोम्या वय सोम्या तुझे नाव ते वरते वरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या सोम्या स्तुती हांव तुजी गायता. तुजी गायता. सोम्या सोम्या तुझे नाव ते वरते वरते जावन आसा. तुझे नाव ते वरते आनी वरते जावन आसा. सोम्या
उगली खाऊ तुझी गायता आराधन तुका जेजू सम्या या सकाळच्या वेळ तुका मी वंदित आहोत जेजू तुका मी होगळसित आहोत जेजू आज सो दीस तू आमका फवो केला जेजू आज जाय ती कृपा बोळ सकत आज आमका लाभय जेजू आज सो दीस आमचो आशीर्वादाची कर जेजू तुका आमी वंदित आहोत जेजू वाकणटा आहोत जेजू दोनस बळवंत जावन आसाय सगळो देश सगळे रात चलून वरतले तू एकलो जावन आसाय जेजू काळ जाता तुका आमी आराधन करता काळ जाता तुका आमी स्तुती करता काळ जाता तुका आमी वंदित आहोत जेजू आराधन तुका जेजू या सकाळच्या वेळा दोन टेस्टमनी मी ऐकूया आणि ते जेजूक अर्घा दिव्या की त्या हर एका वेळार तो आमच्या जिवितांत आशीर्वाद दिवन आसा बेसांवां दिवन आसा आमकां राखून आसा आमकां सांबाळून आसा आमच्या दोळ्यांत दुखां तो पुसून आसा त्या जेजूक आमी अर्घा दिव्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शांती बोंटवळतां. हांव म्हज्या जिणेंत जेजून केल्ल्या हाजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका 3-4 वर्सां मस्त गॅस्ट्रिकाचें प्रॉब्लम आसलें. कितले वखद केल्यारय समाधान नासलें. म्हज्या एका फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें मागण्याचें लिंक धाडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट केलें आनी सकाळींचें दनपारांचें रातींचें मागण्यांत भाग घेतालीं. आतां म्हाका मस्त गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम मस्त उणें जालां म्हजें. देखून हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांचेर देवाचे भरपूर आशिर्वादां मागतां. होगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्वीटन मरिना मंगळूर तावन म्हज्या अंकलाची साक्ष दिवंक संतोश पावतां. म्हज्या अंकलाक 73 इयर्स प्राय. येदोळस हार्टाचें आनी लिव्हराचें ऑपरेशन जाल्लें ताका फाटल्या थोड्या दिसां आदीं भलायकेंत व्यत्यास दिसून आयले. ताका जेवंक जायनासलें. तो मस्त नित्राणी जाल्लो. ताच्या कुडींत जायती दूख आसली. मुतांत इन्फेक्शन जावन मूत सारकें सुटनासलें. रगत परीक्षा करून रिपोर्ट पळयल्ल्या दाक्तरान ताच्या कुडीची तपासणी करून रक्ताच्या रिपोर्टांत ताचो व्यत्यास प्रॉस्टेटाच्या इन्फेक्शना वरवीं जावंकी पुरो वा कॅन्सर जावंकी पुरो कन्फर्म करीचे तर बायोप्सी करून पळयचें म्हूण सांगलें. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत आमी पयलेंच भाग घेतल्यो जाल्ल्यान देवाचें उतार रिपीट करून भलायकी पाटी जोडून घेतल्यो जायत्यो टेस्टिमनी आमी आयकून आसले वरवीं आमी ब्रदर प्रकाशाक वॉट्सॅप करून खंयचें देवाचें उतार आमी रिपीट करूंक जाय म्हूण विचारलें आनी मागूंक विनंती केली. तांणी आमकां जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. तशेंच जाकोबाचें पत्र चॅप्टर 5 वर्स 15 भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरो करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आधारलेलीं खंयचींय पातकांती जावं तीं ताका बगसतलीं. हीं उतरां रिपीट करूंक दिलीं. आमी ह्या उतरांचेर दृढपात येवन तीं उसारूंक सुरू केलीं आनी वर्त्या विश्वासान मागूंक लागल्यांव. थोड्याच दिसांनी अंकलाची भलायकी बरी जावन आयली आनी आमी देवाच्या उतराचेर दवरलो भरवसो फट जावंक ना. प्रॉस्टेटाचें इन्फेक्शन वा कॅन्सर हांची खंयचींय लक्षणां अंकला थंय उरोंक नात. आमच्या कुटुंबांत येदें व्हड अजाप केल्ल्या जेजूक आमी अर्गां दितां, धन्य देवाक दिनवासतां आनी सगळ्या संवसारा खातीर मागून बेसांवां जोडूंक आदार दिवच्या ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. आज प्रत्येक तरान 4 प्रॉमिसेस आसात विंगड रितीन आसा पळया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 वळी 9. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 लेवी शास्त्रांत 20 आनी 6 वळी 12. जोशुआ प्रवाद्या पुस्तकांत 1 आनी 5 वळी जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 रोमाकाराच्या पत्रांत 10 9 वळी आमी सांगाता म्हणून ह्या वेळार लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरीत करतलो, तुमचे संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमच्या मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्या. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 तूं जिवंत आसा सर,
कोणच तुझे विरोध रावंक शकचो ना. जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचोयना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजू सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजांत सत म्हणशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज आमकां सडवणेची गरज. आमी जेजूच सोमी म्हणून आमच्या वंटान आमी उचारया. परत एक टेस्टिमोनी सांग आयकुया. हे टेस्टिमोनी आयकून ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव अनिता म्हज्या नेफ्यू ॲशराची साक्ष दिवंक आशेता. जून म्हयन्यांत ॲशराक पोटान दूख आसली. त्या देखून म्हज्या ओनयेन ताका हॉस्पिटलाक व्हेल्ल्या तवळ ताका एबडॉमिनल स्कॅन काडूंक डॉक्टरांनी सांगलें. आनी तवळ ताच्या इंटेस्टायनांत एक सिस्ट आसा म्हूण कळून आयलें आनी ताका ऑपरेशन गरज आसा म्हूण डॉक्टरांनी सांगलें. आनी ॲशराक ऑपरेशन जालें आनी ताचे बायोप्सी इन्व्हेस्टिगेशनाक धाडली. तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताचो रिपोर्ट नॉर्मली येवंक म्हूण मागोवंक विनंती केली आनी तांणी मागता म्हूण बसयलें. एका हप्त्या उपरांत ॲशराचो रिपोर्ट आयलो आनी तातूंत ताका एक रेर टायप ऑफ कॅन्सर आसा म्हणून कळून आयलें. आमकां शॉक आनी मस्त खंत जाली. पूण आमी बरवसो सांडिनासतना जेजू कडेन मागलें. आनी ॲशराक आतां म्हणसर 6 सायकल्स किमोथेरपी जाली आनी ताचे आनी एक हप्त्या पयलें ताचे फूल बॉडी स्कॅन काडले आनी तातूंत ताचो रिपोर्ट नॅगेटीव म्हूण आयलो. ॲशर आतां बरो आसा. देवान इतले व्हडले अजाप केल्ल्याक ताका जावं अर्घ आनी महिमा. तशें ॲशरा खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टीम हांकां तशेंच फ्रेंड्स आनी रिलेटिव्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वादां सर्वांचेर मागता. डिवायन मर्सी टिमाच्या सर्व सांद्यांक देव बऱ्या भलायकेन तशेंच जेजूचे मिसाव मुंदरून व्हरूंक तांकां पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भरून दी म्हूण सदांच मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया, आमेन. या सकाळीच्या वेळा आयच्या दिसा आमी नियाळया विजडम चॅप्टर 7 वर्स 11 पर्यंत 7 वर्स 11 पर्यंत पळया. म्हणजे आज जाणवायच्या पुस्तकांत अविश्वास 7 वळी 7 ते 11 पर्यंत अपूर्वेन वाचया. कित्याक म्हणल्यार आज आमकां जाणवायची गरज. जाणवायन बरच्या खातीर मागया. सोम्या जाणवायन म्हाका बोरायचे दिसा जायते पुटी आमी जाणवाय खातीर मागना. मागीर आमच्या जिवितांत थोडे परी फेल जाले, गिन्यानांत आमी अस्कस जाल्ल्या बरी आसता. आज पळया वाचया आमी. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी. म्हणजे म्हाका जिनू फाटल्या एक 1.5 म्हयन्या पयले एका युवा जाणान बापूरबायची ताणें टेस्टिमोनी दिल्ली. हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ताची एग्जाम लागीं आयली आनी जायतो तो शिकोन आसलो. कित्याक म्हळ्यार ताच्या जिवितांत तें करियर इम्पॉर्टंट जावन आसलें आनी थंय तो विन जावंक आसलें एका. आनी बरें शिकोन आसलो तो. रात दीस बरें प्रयत्न करनासलो आनी ताजो बरें वावराक बरो फळ मेळोवंक तो आशेवन आसलो. एग्जामीच्या 2 दिसां पयलीं कठीण ताप आयलो. ह्या तापान तो जायतो सफर जालो. कितें करचें म्हूण कळीत ना आनी शिकले सगळे मोतींतल्यान गेले. आनी पयल्या दिसा म्हाका ताणें फोन केल्लो आनी फोनार आमी सगळें मागया कांयच भियेनाका आमी मागता तुज्या खातीर. तो जेजू तुका सोडून घालचो ना. आनी तो रडा लागलो. म्हणटालो ब्रदर हांवें बापूर बायन वावर केला, मेहनत केला. कित्याक म्हणल्यार ह्या एग्जामी बरोय मार्क्स म्हाका घेवंक जाय म्हणून. लास्ट मोमेंटार म्हाका ताप आयलो. सगळें फेल जाल्ल्या बरी आसा ब्रदर. मुखार कितें करचें कळीत ना. कित्याक ही एग्जाम म्हजी इम्पॉर्टंट जावन आसा. ब्रदर प्लीज म्हाका कित्याक तो लॉस जावनूच हांवें सर जाय खंडीत जावन. तो देव जाणा तुवें बरें मेहनत केला आनी तुवें टायम वेस्ट करूं न्हय. इश्टा सांगाता वचून थंय बसून हांगा वचून टायम वेस्ट करूं न्हय. सगळें तें जेजून पळयलां. जावं फुरो तुवें जिवीत ल्हानशे मोठे कश्ट आयला. हे कश्टांत हांव तो जेजू तुका साल्वर करतलो. भिया नाका. आनी हेका दिल्ले वर्ड्स हांवें विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 हांवें सांगलें काट्ट मागून राव. जाणवाय सोत्मो तुजेर येतलो. सुम्यान इतलेंच माग सुम्या म्हाका जाणवायन बोर. म्हज्या मोगाची न्हू
लास्ट दीस म्हणचे राती म्हणचे ताप असलो तेका दुसऱ्या एग्जामीचा ताप असता परतो जालो ब्रदर मागा मागा ना आम्ही मागता कांडीस जाऊन मागता भिया नाका ताची एग्जाम दनपरा 11 वर तशी कितें दनपरा असली म्हज्या मगच्चे न्हू आमी कंटिन्यू मागू ताणें मस्त मागले आनी लास्ट मोमेंटार हे वाचते असता विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें एक बरी स्टेटमेंट दिली एग्जामचे पेपर बरोवन जावंक आनी सगळे पेपर बरयले कितें बरयलें ताका कळीत ना ताणें एकच म्हण विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 तो म्हणा लागलो की सांगाता म्हणे एक पटी हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो परत म्हणे एक पटी हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो जाणवायेचो आत्मो पवित्र आत्मो म्हजेशी आयलो आनी जाणवायेन म्हाका बरलो आनी म्हणटागी तो हांवें कितें बरयलें म्हाका कळीत ना ब्रदर मागीर थोड्या दिसा रिजल्ट आयली हर एकान बऱ्यांतल्या बरे मार्क्स ह्या भुरग्यान घेतला हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाच्यान आमचो देव विश्वास एक उडास दवरी आमी आमचो देव विश्वासी ताणें आमी कितें करता सगळें ताणें पळयलां आनी तो आमकां फेल जावंक दिना हालेलुया हालेलुया जर हांव संवसारांत भोंवता जर हांव एग्जामीचेर वाचिना जर हांवें देवाक इन्कार करून म्हजेच स्वंत आदें हांवें सोदलो जाल्यार आज हांवें मागल्याक देव म्हाका प्रतिफळ देवनातलो हांव त्या देवा सांगात रावलो आनी कितले वावर केला म्हाकाच कळीत ना जाल्यार लास्ट हे 2 दीस म्हजे कश्टाचे गेले हांवें चिंतलो पडलो हांव सांपडलो आनी जायना म्हूण चिंतलें जाणवायेच्या आत्म्यान म्हाका देवान भरलें आनी जाणवायेन भरलो हांव मात्र न्ही हर एका क्वेश्चनाक हांवें अपुरबायन त्या सुम्याच्या सक्तेत वरी हांवें आन्सर बरयला हालेलुया हालेलुया ताणें एक स्टेटमेंट दिलें म्हाका अपुरबायची जाला कितें म्हणल्यार तो म्हणा लागलो की सोम्याच्या कृपेन हांवें बरयला शिवाय ब्रदर म्हज्या सक्तेद्वारे न्हय कित्याक हांव फुल्ल ब्लायंड जावन आसलो हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू आज तोच जेजू आमकां जाणवायेन भरता परतून ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 17 पळया पूण वयर लाभता ती पूण वयर लाभता ती जाणवाय पहिले सुवातेर नितळ सांगाताची समाधानाची बोळी सुदर्शन वर्तात असली दयाळायन बरली बऱ्या करण्याचे फोळ दितली बऱ्या करण्याचे फोळ दितली बऱ्या करण्याचे फोळ दितली बऱ्या करण्याचे फोळ दितली ह्या भुरग्यान बरी करणे केले ताचे फळ ताका मेळ्ळे हालेलुया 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 बऱ्या करण्याचे फळ दिता म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी मागया जाणवायेच्या आत्म्या तुज्या सक्तेन म्हजे देवोनी म्हणून मागया 1 किंग चॅप्टर 3 वर्स रायच्या पहिल्या पुस्तकान 3-7 वळी पर्यंत पळया 1 किंग चॅप्टर 3 वर्स 7 to 14 पर्यंत पळया सर्वेस्परा किंग सोलोमोनान प्रत्येक तरान सलमाव रायन सोम्याला इतलेच मागले सोम्या ही व्हड पर्जा तुवें म्हाका दिलाय ती कशें चलोवची म्हाका कळीत ना जाल्यार एक हांव तुज्या लागीं मागता ही पर्जा चलोवंक म्हाका जाणवाय दी रायन सलमाव रायन कितेंच विचारूं ना ग्रेस काय विचार येताले जाय जाल्यार विचार येताले ताणें कांयच विचारूंक ना कितें विचारलें पळया सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव अजून भुरगो जावन आसा आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेणा भुरग्यान 2 दीस एग्जामीक जाले तापान बळवडलो एग्जामीचे कितें करूंक जाय तो नेणा कन्फ्यूज तुवें विंचून काडलेल्या पर्चे मध्ये तुजो सेवक आसा ही पर्जा इतली व्हड आसा की पर्जा ती मेजूंक वा आटापूंक जायना मुजान जावचें ना तुज्या पर्जेक नितीन सोलोंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसली जाणवाय हांगा पळय बरे ह्या वायटा विशयां फरक समजोवंक
जायते बडे जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते कोर्टान केस करता बरे वायटाचे फरक आमकां नेना रागान गेल्या घाल्या आमकां कळीत ना बरे वायटाचो फरक समजून घेवंक जाणवाय आज म्हाका लाभय आज म्हाका लाभय कितले काजार जिवीत पळया म्हाका म्हज्या मोगाचे न्हू गोवाक समजून व्हरूंक जाणवाय स्वत्म म्हजे दारसुमे सुदर्शन व्हरूंक बायलेक प्रत्येक तरान आज म्हज्या बायलेक समजून व्हरूंक जाणवाय स्वत्म दी बरे वायटाचे फरक म्हाका कळीत करायचे दिसा कित्याक आज म्हज्या मदीं जायते ऑब्स्टिकल आसा इरार आसा बेजार आसा व्हड सैन्य कश्टाची जाफरो दुखाची जाफरो अस्कतकायची असमाधानाची आज हातूंतल्यान म्हाका चलोवन वचूंक म्हाका जाणवाय तूं दी मुखार ना तर येदे वडपरचेक चलोवन व्हरूंक चडोवन व्हरूंक कोण सकत मुखार सलमोन केले हे मागणे सलमोन केले हे मागणे सर्वेस्पराक मानवाले सर्वेस्परा मानवाले हा देखून देवान ताका जाप दिली आता पळय देव कितें म्हणटाय सलमाक पळय सलमाराय कितें म्हणटाय पळय तुवें तुझे पासून लांब आऊक वा ग्रेस काय वा तुझे दुश्मन असो जीव मागोंक नाय जीव तुवें मागोंक नाय बघा न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाय तुवें मागलय आता हांव जाणवाय तुका इतल्या व्हडल्यान दितालो की अगणित जाणवाय हांव तुका दिता मुखार कितें म्हणटा पळय इतलेच तुवें मागलाय देखून हांव तुवें मागलेले ते दितालो हांव तुका इतले बुद्धवंतकायेन आनी जाणवायेन भरलेले काळीज दितलो जाणवायेन भरलेले काळीज जाव तुका दितलो तुका समासम अजून कोणच आसचो ना तुका इतली अगणित जाणवाय दिता की तुझ्या समासम कोणच आसचो ना आनी तुजे उपरांत कोणच आसचो ना उपरांत कोणच आसचो ना मुखार त्या भायर तुवें मागोंक नातले हांव तुका दितलो इतली ग्रेस काय इतली तुवें मागोंक कितें ती ग्रेस मागोन ती इतली ग्रेस काय तुका दितालो की आनी हर एक तुका ऍड करून दितालो म्हज्या मोगाची न्हू ती देवाची बासोणी जावन आसा आज वर्ती ग्रेस काय तुमकां तो दिवंक आशेता आज समाधान तुमकां दिवंक आशेता आज हांवें मागयो सोम्या म्हजे कुटाम चलोवन व्हरूंक म्हाका जाणवायचो आत्मा म्हजे धाड म्हज्या घोवाक समजून म्हज्या बायलेक समजून व्हरूंक म्हज्या भुरग्यांक समजून व्हरूंक म्हज्या सोसायटीन समजून कामां ते समजून व्हरूंक आज जाणवायचो आत्मा म्हजे धाड म्हणून आमचे हात आमच्या काळजार दवरून ह्या वेळा गायन तरी मागया प्रत्येक तरा सोमीची दैवीक सकत आमच्या वळणुची तर मागया सोम्या तुजे कृपेन म्हाका तुज्या अमोली रक्तान म्हाका नितळ कर म्हणून मागया वेळा सगळे बांदपास आमचे तुटोन चित्र मागया सगळे अस्कत के असमाधान आमचे तर वेचाय तर मागया जाफरो खंय आमी हंकारान आसाव मोसरान आसाव गर्वान आसाव सगळ्या वाईट तो जेजू आमकां सुटका लाभदी मोगाळा जेजू आज हांवें मागता म्हजे जेजू हांव तुका स्तुती करता आसता स्तुती करता कित्याक म्हळ्यार म्हाका जाणवाय तुवें भरला सोम्या आज हांव खंय अस्कत जालें परतूय अस्कत म्हाका सुटका लाभय तुज्या नांवान म्हाका बादशाह लाभय जेजू काकूत कर जेजू आशीर्वादीत कर जेजू बेसांवांनी बोल जेजू पुण्या पोण अस्कत काय म्हजे तर पयस कर जेजू तुजी काकूत म्हजे देवय जेजू तुजी कृपा म्हजे देवय जेजू आयचे दिसा सोम्या म्हाका चलोवंक जाय आसते जाणवाय आयचे दिसा म्हाका लाभय जेजू जाणवायच्या आत्म्याक म्हजे धाड सोम्या म्हणून मागता Praise the Lord. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस चलोवंक जाय आसती जाणवाय तो जेजू आज आमकां फावो करतलो आयचो दीस आमचो जण एकलो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरप्यान भरलो जावन दी म्हणून मागया आमेन.